अरुणा विष्णुवाक तुमकां सगळ्यांक उर्बे भरीत नमस्कार करता। वो कार्यक्रम आयचो कार्यक्रम आसलो वो महिला दिनाचो कार्यक्रम आसलो आणि आमचे जे हंगासर साकवाळे आणि कोर्तालीम या गावान दोन विवो आसा त्यांच्या तर्फे वो आम्ही महिला दिन हे केला आणि माझ्या ऑफिसाचे सदांच त्यांना तेको असता कित्याक स्टार्टिंग जेव्हा कोण नसले त्यांना 27 इयर्स बॅक आम्ही हंगासर येताली आम्ही हंगा महिला मंडळां करताली सेल्फ हेल्प ग्रुप करताली। आता आमची जी दुसरी मिनिस्ट्री आसा रुरल अँड रुरल मिनिस्ट्री गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया याच्या तर्फे NRLM जो प्रोजेक्ट आसा तितूनच्यान विवो आणि बाकी सगळे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आहे तितून आता आम्ही करता आणि तितूर धाडटा। सो वो ल्हानशी एक कार्यावळ आसली हंगासर वो महिला दिनाचो कार्यक्रम आसलो। माझे ऑफिस नॅशनल बोर्ड फॉर वर्कर्स एड्युकेशन अँड डेव्हलपमेंट अंडर मिनिस्ट्री ऑफ लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया हाणें तांकां तेको दिल्लो आसा आणि सगळ्यांचो हांगा जे गांवांत काम करता तशेंच जे नेवरा गांवांत पिलार गांवांत लागशिल्ल्या वाठारांत काम करता आणि अशे धडाडीच्यो महिला आसा तांचो हांगासर एक ल्हानसो गौरव आमचे आमदार ताच्या हस्ते केल्लो आसा। आय एम रियली प्राउड ऑफ हिम कित्याक पयलीं जेन्ना ते ZP आशिल्ले दीस इज म्हाजे पयले फावटी हांव तांकां मेळटा पूण तांच्या कामाचो तांचो जो वावर आसा वो आयकून जाणा आसलें खूब जाणां कडल्यान हांवें आयकलेलें। एक ग्रासरूट टच आसलेलो मनीस आनी म्हज्या घरकाराचो जो मित्रय आसा म्हज्या घरकारा कडल्यानूय तेचें नांव हांवें खुबदां आयकलेलें। तो अशें म्हाका दिसता की खुबशे अशे कमी व्यक्तिमत्वां आसा आमच्या विधानसभेन जी विधानसभेन आमच्या बारीक लोकांचो फार्मराचो फिशरमॅनाचो अशे जे धरती कडे आमच्या ह्या मातये कडेन निगडीत आसलेले मातये कडेन टच आसलेले अशे कमी लोक आसा तांचो आवाज जावन ते आयज विधानसभेन गेल्ले आसा। तांची पयली विधानसभेची एंट्री ही म्हाका खूब लक्षांत आसा कित्याक ते मोटरसायकलीचेर आमच्या टू व्हिलराचेर विधानसभेन गेल्ले आनी तांच्यांनी उत्स्फूर्त अशें सांगलेलें आपणाक येवपाक ट्रॅफीक लागता सो इन ऑर्डर टू सेव द टायम एन्ड इन ऑर्डर टू सेव ऑल द मटेरियल्स एन्ड रिसोर्सीस आपणें हो हें घेतला म्हणून ते आमकां तांचे खूब भावले आनी तांचें कामूय हांव पळयतां पेपरांनी वाचता आणि आमचे जे हांगासर खुबशे अशे महिला वर्ग आसा आणि बाकीचे जे आसा त्यांच्या कामाची आम्ही जरी सांतान रे आम्ही आमकां मदीं एक हें लागता ज्वारी रिवर लागता आणि हे सायडीन त्यांचो मतदारसंघ आसा तरी पूण त्यांच्या कामाची तोखणाय लोकांकडल्यान सदांच आमकां आयकूंक मेळटा आणि एक ग्रासरूट आणि आपल्या मातये कडेन टच आसलेले एक मनीस म्हणून तांकां हांव सदांच तांकां मानता। मॅडम अरुणा विष्णुवाक तिका काल सांगतान देव बरें करूं म्हणटा कितें मुद्दम ती आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन आयली आनी महिलाक जी आमची एक स्कीम जी आसा सेंट्रल जी स्कीम आसा ती तांकां पावयली आनीक हांव तिका काल सांगतान देव बरें करूं म्हणटा तशीच आमची सगळीं महिला जी प्रेजिडेंट आसा बाकीची मेंबर्स आसा तांकांय हांव काल सांगतान देव बरें तुमी हांगासर सगळीं एकठांय जाली आनी हो प्रोग्राम करून हाडलो आनी मॅडमीन सांगलेले प्रमाणे सगळें तांकां बरे तरेन सांगलेलें आसा जी महिला जे महिला आसा महिला दीन हें आमी मानतात आणि हे महिला दिनान तिका एक्सप्लेन केले आणि खरेंच आमची महिला पहिली भरपूर फाटी आसली पण आता म्हाका दिसता आमचे महिला भरपूर फुडें वयता आणि महिलांक म्हणून एक रिक्वेस्ट आसा तुम्ही फुडेंच आसा म्हजे लागीं कितें जाता ते भशेन सदांच आसतलो आणि म्हाका दिसले आयज प्रोग्राम घडून हाडटा तेन्ना म्हाका एक मातशें फिलिंगशें जालें कित्याक जेन्ना हांव पळयतां जी आमी आमची जी सिनियर जी आमची भयणां आसा ती हांव ताका पयलोसान वळखता आनी हांव जाणा जेन्ना हांव इस्कॉलाक वयता तेन्ना म्हाका एक असली महिला मेळ्ळी म्हज्या मायेच्या बारा ती काम करताली आनी ती सदांच एक म्हाका फील जालें म्हणजे कितें ही आमकां हांव तेच्या हें करता कितें सत्कार करता ताका लागून म्हाका एक फील जालें आनी म्हज्या हातांतल्यान ताका हांवें एक सत्कार केल्लो आसा आनी ताका लागूनच म्हाका मातशें एक फील जालें तरी आसना हांव सदांच तांच्या बरो आसतलो कितेंय जर आसा आतां बाबीन तर सांगलां की म्हज्या लागीं हांव इतलीं वर्सां जाता ते भशेन हांव ताका सदांच हॅल्प करतालो बसीचें बाकीचें कितें करतालो सदांच आसा हेजेन फुडें म्हाका जाता ते भशेन हांव सदांच तांचे बरो आसतलो। कारण म्हाका काल न्ही प्रोग्रामाक हेणें सांगलें अरुणान 3:30 फोन केलो तूं पाव विवोची बायलांक हाडूंक शकता हांवें म्हणलें हांव जें पर्सन आसा हांव म्हणलें तांकां दोगांकडेन सांगता लिनाक आनी संगीताक तेणी सगळ्यांक मॅसेज घातलो राती 3:30, 4, 11, 12 सुद्दां फोन करता कोण कोणाक सगळ्यांक आनी हांवें आमची MLAची इतकी म्हाका खूब हें दिसता जाणा म्हणल्यार ताका सकाळीं 8 फोन केला हांवें तेन्ना रोखडें ओके केलें ना कोणूच MLA अशें करची ना अशें आमकां गॅरेंटी आसा आनी सरपंच सुद्दां मेळ्ळो जाल्यार टायम ना हें ना करतलें आशिल्लें पयलें
तो येयलो ऑन द स्पॉट येयलो तेणे ओके म्हटलं आणि आता तो रावला आमकां सुद्दां रावन सगळो ऑफिसान रावलो तो हे खूब त्याचें हें म्हाका आनी ते असले मनशाक केन्नाच कोणें सोडूंक जायना हे फुडें सुद्दां आमी ताका सोडची ना कितें न्हय सो सराचें हांव एक खूब अशें आयकलां आनी तो म्हाजी तेजी बायल म्हाजी फ्रेंड बी पूण ताका असो मेळोंक जाय आनी ही फायल दाखय ते दाखय अशें ना एक फोन कॉलाचेरूच तो ओके डन आमकां अशेंच कितें हॅल्प जाय जाल्यार एक फोन आमचें अशें एक नाटकाचें आमी झिरो बॅलंसाचें आमी सगळ्या बायलांनी मेळून नाटक हें केलें आमकां खंय तरी ऑफर आयली पूण वचपाक आमकां ट्रॅवलींग ट्रान्सपोर्ट नाशिल्ली सो आमचे कडेन बजट बी नाशिल्लें एकूच कॉल केल्लो हांवें अशें अशें आसा डन तुका बस खंयच्या टायमार जाय कितें जाय एड्रेस सांग इतलेंच सांगलें ड्रायवर आमकां त्या दिसा त्याच टायमार पावलो आनी आमी तो शो केलो आनी आमचे आजून ते 6,000 बॅलंस आजून तशेंच आसा सो आमी वेरी थँक्यू थँक्स सुद्दां आमी सांगूंक पावना आज हांव त्या निमतान सांगता थँक्यू वेरी मच सर.